भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या फुडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 33 verse 8 या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतर आमकां म्हणटा साका आनी पळया सर्वेस्पोर कितलो बरो ताका शरण येता ती सुभागी. ताका शरण येता ती सुभागी. या सकाळीच्या वेळा त्या देवाक आमी अर्घ दिवया. बापा पुता पवित्र आत्म्याक आमी अर्घ दिवया, वाकणया, स्तुती करया, वंदया, दिनवासया. कित्याक हो सकाळीचो वेळ ताणें आमकां फावो केला. ह्या सकाळीच्या वेळा ताची वर्ती कृपा आमच्या जण एकल्याचे तो देवून आसा. ह्या सकाळीच्या वेळा वेगळी उठोवन तुमी हजारांनी भाव भयणी ह्या मागण्याक तुमी हजर जाल्यात. आज म्हज्या मोगाच्यान ते देवाक अर्घ दिता आसतना आज देवाची उतर म्हणटा की आमकां प्रत्येक तरान दाविदाच्या किर्तना म्हणटा की आयच्या दिसा साका आनी पळया. साका आयच्या दिसा देवाच्या मोगाक आमी साकोंक जाय. ताच्या सक्तेक आमी साकोंक जाय. ताच्या कृपेक आमी अनुभव करूंक जाय. साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो दयाळ काकुळदार मोगाळ आमचे पांय फातर आदाळनाशे आपल्या दुतांक तो धरता. कोण करूंक शकता जाल्यार तो देव आमचो मोग करता. तो मात्र आमचे जिवीत सांबाळना आसा, आमकां राखोन आसा. त्या खातीर आज ताच्या मोगाक आमी साकोंक जाय. ताच्या लागीं आमी रावोंक जाय. ताच्या कृपेचो आमी अनुभव करूंक जाय. परत म्हणटा की ताका शरण येता ती सुभागी. ताका शरण येता ती सुभागी. परत म्हणटा की वर्स 9 सर्वेस्पराचे भक्तन ताका भियोन चला. ताका भियोन चलतल्या कांयच उणें ना. ताका भियोन चला. ताच्या सांगत रावा. आयच्या दिसा पातकाक सांडया आमी. पाताक देवाच्या भिरांत भितर विंगड करता आमकां. पाताक म्हणटा कांयच जायना. तुका कितें जाय तशें कर, कशें जाय तशें चल, खंयच्या रितीन तशें चल तूं, भिया नाका देव सर म्हणटा. बट देवाचे उतार म्हणटा आज भिया नाका पुता, हांव तुज्या सांगात आसा. जाल्यार पातकातान मेकळे जा. जेन्ना पातकातान विंगड रावता तेन्ना देवाची दैवीक सकत आमकां वेगमान रावता. त्या खातीर देवाचे उतर म्हणटा ताका भियोन चलतल्याक कांयच उणें आसचें ना. कांयच उणें आसचें ना. आज ताका भियोन चलया. ताच्या सांगाता रावया. जे पातकाचे सांकल्यो वायट सकत
आनी सगळ्या वायटांतून जेजू आमकां निवार म्हणून ह्या सकाळच्या वेळार सुम्याक आमची जिबी समर्पीत करून गायनाद्वारे म्हण ह्या वेळार सुम्या तुका आमी अर्गायता, तुका आमी वाकणटा, तुका आमी वंदिता, तुका आमी स्तुती करता म्हणून म्हणया. कित्याक म्हळ्यार स्तुती हांव तुजी गायता सुम्या, स्तुती तुजी गायता सुम्या, तुजें नांव ते वर्ते आनी वर्ते जावन आसा म्हणून म्हणया. स्तुती हांव तुजी गायता सुम्या सोम्या जाता जाल्यार आमचे हात वयर बांदून आमी स्तुती करया सकाळच्या वेळार. सोम्या तुजें नांव ते वर्ते, तुजें नांव ते वर्ते वर्ते जावन आसा. स्तुती हांव तुजी गायता, स्तुती हांव तुजी गायता सोम्या सोम्या स्तुती तुजी गायता सोम्या सोम्या तुझे नाव ते वर्ते वर्ते जावन आसा. होकळेक हांव तुजी गायता सुम्या, होकळीक हांव ह्या तुजी सकाळच्या वेळार हांव तुजी होकळेक गायता सुम्या. तूं सोम्या म्हजो विस्वासी देव जावन आसा. तुजी तुका गायता जावं पदवी, तुका जावं महिमा, तुका जावं होकळाप. तूं एकलोच म्हजो राय सोराय जीव दातार. ह्या सगळ्या जावं तुका पदवी, महिमा, स्तुती, होकळाप. एकलाकच सुम्या, एकलाकच सुम्या. तुका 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 जेजू आराधना. सोम्या होकळीक तुजी गायता सोम्या तुझे नाव ते वर्ते वर्ते जावन आसा. हे सकाळच्या ताचें नांव वर्ते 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 जावन. कित्याक म्हळ्यार तोच आमकां राखतलो, तोच आमकां सांबाळटलो, तोच आमचो मोग करतलो जावन आसा. हांगा आसते दोन अपुर्बाची टेस्टमनी आयकया कशें देव मनशाच्या जिवितान काम करता. ही टेस्टमनी द्वारे म्हज्या मोगाच्या न्हू आज आमी अनुभव कर देवाच्या मोगाक, देवाच्या सक्तेक. साका आनी पळया, साका साका साकल्या वेळार म्हज्या मोगाच्या न्हू ताची दैवीक सकत आमी अनुभव करूंक शकता. पिडितां सुटका, बरेपणां, आशिर्वाद, बेसामा, मोतीक समाधान ताच्या मोगाक साक्या खंडीत जावन आमी ह्या सगळ्या वायटांतून सुटका जावन येवन अद्भुत आनी अजप दिसान दीस त्या सुम्याचो अनुभव करूंक शकतले. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव जसिंता. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या गर्भाकोशांत गेड्ड्याचें प्रॉब्लेम आनी लिव्हराच्या सायडीक ल्हानशें मास्कूट आयिल्लें. डॉक्टरांनी म्हाका 3 म्हयन्याचें वखद करूंक सांगलें, पूण म्हाका कांय बरें पडनासलें. उपरांत परत स्कॅन करून पळया म्हूण सांगलें. ह्या वेळार ब्रदर प्रकाशाचो सकाळींचो मागण्याचो व्हिडिओ आनी 3 वरांच्या मागण्यांत भाग घेतालीं. स्कॅनिंगाक वचूंक 4 दीस आसतना हांवें ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज धाडली म्हजे खातीर मागोवंक. तांणी म्हाका पवित्र पुस्तकांत जेरेमिया 33:6 वाक्य रिपीट करूंक सांगलें. हें वाक्य हांव रिपीट करनासलीं. 4 दिसां उपरांत म्हजें स्कॅनिंग जालें आनी ब्लड टेस्टय केलें. उपरांत म्हजे दोनूय रिपोर्ट नॉर्मल आयले. म्हज्या जिवितांत येदे व्हडलो उपकार केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. तशेंच आनी एक म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां म्हज्या धुवेची. तें हॉस्टेलांत रावता. हॉस्टेलाच्या 2 भुरग्यांक कोरोना पॉझिटिव्ह म्हूण आयलें. म्हज्या धुवेक ताळो दुखू, शेळ, ताप आशिल्लो. ह्या वेळार सकयल भुरग्यांक कोरोना टेस्ट करूंक सांगलें. हांवें सकाळींच्या झूम मागण्याच्या वेळार म्हज्या धुवेचें आनी सकयल भुरग्यां खातीर मागोवंक पेटिशन धाडलें. 3 दिसां उपरांत सकयल भुरग्यांचो रिपोर्ट नेगेटिव्ह आयलो. सर भुरग्यांक आनी म्हज्या धुवेक राखून व्हेल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक आनी झूम मागण्याच्या पंगडाक हांव देव बरें करूं म्हणटां आनी विस्नार आशिर्वादां, बरी भलायकी तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर मागतां. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव लिना मंगळूर टावन म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजी BP मस्तू हाय आसली. म्हज्या जिवा भितर कालें जाता म्हणलें म्हाका समजनासलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक वॉयस मॅसेज
केली आनी म्हजी BP नॉर्मल येवंक मागया म्हणून सांगलें. प्रकाश ब्रदरान म्हाका देवाचें उतर जेरेमिया 17:14 वाचूंक सांगलें. हांवें तें रिपीट केलें आनी दुसऱ्या दिसा म्हजी BP नॉर्मल जाली आनी म्हाका मस्त उपकार मेळ्ळात. हांव काळजांतल्यान धन्य देवाक अर्गां दितां. हालेलुया, थँक्यू जेजस, लव यू जेजस. आनी म्हजे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं आनी तांकां बरी भलायकी दिवं दी म्हूण मागतां. या सकाळी चलो 5 बसोवणी आमी वडा तळान सांगाता म्हणून उच्चारया. साम चॅप्टर 47 वर्स 1. म्हजी काकूट कर देवा, म्हजी काकूट कर, कित्याक हांव तुका शरण येता. विघ्नां सोंपसर तुज्या पाकटेच्या सवळेंत हांव वासरो घेता. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 13. पवित्र पुस्तके सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतलो, हर एकलो तारण जोडतलो. साम चॅप्टर 91 वर्स 11. तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका रातच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. साम चॅप्टर 121 वर्स 8. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल. साम चॅप्टर 136 वर्स 23. आमच्या कश्टांत ताणें आमचो उगडास केलो, कित्याक ताचो मोग ससना थकता. परत टेस्टमनी असं ऐकूया आणि त्याच सोम्याक आमी अर्घ दिवया. हांव कसो आसा बॉम्बेसान म्हज्या मांयची टेस्टमनी दिता. म्हज्या मांयक 27 जुलय 2021 लो शुगर एटॅक येयलो. सकाळीं 3:45 वरांचेर आनी परत्यान 5:30 वरांचेर. आनी तेन्ना 5:30 वरांचेर ती अनकॉन्शियस जाली. एम्ब्युलन्स हाडून तिका एडमीट करता म्हणल्यार 2 वरां पासार जाले. आनी तितल्या म्हणसर तिका कांय जावंक ना. आनी हॉस्पिटलान एडमीट केल्या उपरांत ती अर्द्या वरा भितर ती शुद्धीर आयले. आनी म्हाज्या कजनाक आमी पॅटिशन घाल म्हणून सांगल्या आनी ताणें डिवायन मर्सी कॅरिस्मेटीक ग्रुपाक घातलें पॅटिशन आनी वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. तें वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करीत आसल्या. आनी 4 दिसान तिका डिस्चार्ज मेळोन ती आतां म्हणसर डिसेंबर म्हणसर आतां म्हणसर ती बरी आसा. आनी इतलें व्हडलें अजाप करून तिका राखलेल्या काळजान ताणें आर्गां दिता. 3 वाजता वाखणटा म्हज्या मोगाळा जेसू. आर्गां तुका जेसू, महिमा तुका जेसू, वाखाणी तुका जेसू, अगळाप तुका जेसू. या सकाळी चोळा मोठो आमी नियाळ करया म्हज्या मोगाचेर देवाच्या उतराचेर पातयेणी दवरन ते उतार आयकुया, ते उतारास पाळया, त्या उतरा प्रमाणे चलया. देवाचे उतार म्हणटा की आयचे जॉन चॅप्टर 1 वर्स 35 to 42. एक घडी बरी अपूर्वायन वाची आनी आयकया. दुसऱ्या दिसा जुआंव आपल्या दोगांशी सांगता नव्यान थंय उबो आसलो. तवळ तेणे जेजूक तेणेच्यान समकोन वेतना पळयलो. तवळ ताणें जेजूक तेणेच्यान समकोन वेतना पळयलो आनी म्हळें, पळया ही देवाची शेळी. जुआंव म्हणालो, स्नानीक जुआंव म्हणा लागलो की जेजू समकोन येताना म्हणालो आपल्या शिष्या सांगता म्हणा लागलो की पळया ही जावं देवाची शेळी, ही देवाची शेळी. स्नानीक जुआंव म्हणटा ही देवाची शेळी. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर देवाची त्या म्हणटा की पळय ही देवाची शेळी. वर्स 37. ही ताची उतरां आयकल्ल्या दोग शिस जेजूचो पाटलाव करून गेले. वर्स 38. जेजू पाटी घुंवलो आनी ते आपल्या फाटल्यान येतले ते पळोवन तुमी कितें सोदतात. तुमी 2 जाण जुआंवचे शिस जेजूच्या फाटल्यान जेजू पाटी घुंवन पळयत आसतना कितें सोदल्या बरें ते करताले. जेजू विचारता तुमी कितें सोदतात, कोणाचो पाटलाव करते आसात. मुखार तुमी कितें सोदतात म्हूण विचारी लागलो. राब्बी तशें म्हणल्यार मेस्त्री तूं खंय रावताय. तूं खंय रावताय. जुआंवचे 2 जाण शिस जेजूच्या फाटल्यान येयले आनी कितें जेजू खंय रावताय पळोवच्या खातीर. तूं खंय रावताय. जेजू कितें म्हणटाय पळय, येया आनी पळया, येया आनी पळया, येया आनी पळया, येया आनी पळया. आज म्हज्या मोगाचें न्हू हेच इम्पॉर्टंट वर्ड्स जावन आसा. येया आनी पळया. आज साम 34:5 म्हणटा की साका आनी पळया, साका आनी पळया. सर्वेस्पोर कितलो बरो, कितलो बरो. जेजू सांगता की येया आनी पळया. आज जण एकल्याने आमी जेजू आयकला, उलयला, वाचला, परत बायबल वाचता आमी. हर एक अस्वत खंय मागणें आसा थंय सगळी वेता. आज जेजूक आमी पूर्ण रिती अनुभव करूंक जाय. आमी जेजू काळजाच्या दोळ्यान पळोवंक जाय.
आमच्या भितरल्या दोळ्यान जेजूक पळोवंक जाय. दैवीक सकत आमी अनुभव करूंक जाय. दैवीक कृपा आमी अनुभव करूंक जाय. दोगा जाणां जुवांवचे शीस जेजू फाटल्यान जेजू म्हणटा येया आनी पळया. जेजू सांगाता एक पोटी आयिल्ली व्यक्ती कोणीच पाटी वचूंक ना. कोणी पाटी वचूंक मुखार वचचें कळटा आमकां. म्हणून जेजून तांकां सांगले ते गेले आणि तो खंय रावता ते तांणी पळयले. खंय रावता जेजू पळयले. आणि त्या दिसा ते ताचे संगता रावले. त्या दिसा ते ताचे संगता रावले. ताच्या संगतात रावले. तवळ सांजेची सुमार 4 वरां 4 वरां जाता आसतना जुवांवचे ऐकून जेजू फाटल्यान गेल्ल्या दोगांतलो एकलो सिमोन पेद्रूचो भाव आंद्रे ताणे वचून पहिले आपल्या खाशा भावाक ताणे सोदून काडले. सिमोन सोदून काडलो आणि मेसिया तशें म्हणल्यार मागलोलो आमकां मेळ्ळा. मागलोलो एकलो आमकां मेळ्ळा. हांगा स्नानीक जुवांव म्हणटा की ही देवाची शेळी. जेन्ना जेजूचो पाटलो जेजूच्या सांगात रावल्या वेळार आंद्रे म्हणटा की आमकां मागलो. जुवांव सांगले उता तेंच्या मुतीन वचूंक ना दांफरो जाल्यार मागीर आमकां मागलोलो मेळ्ळा. आमकां सडवंदार मेळ्ळा. एनॉयटेड मेळ्ळो म्हूण ताणें ताका सांगले. उपरांत तो सिमोन जेजू सरशी आपूण घेवन आयलो. जेजून ताका पळयतास म्हणलें तू जुवांवचो पूत सिमोन तुका ह्या फुडा केफस म्हणटाले. तशें म्हणल्यार पेद्रू वा खडाप. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या दीस पेद्रू जेजू लागीं आयलो. त्या दीस सावन आज पर्यंत पेद्रून जेजूचो फाटलाव सोडूंक वचना. जेजूचो सांगाताच रावलो. म्हज्या मोगाचे न्हू तोच जालो आज आमच्या इगर्ज मातेचो एक वडील. हालेलुया हालेलुया. ताजेरी पवित्र सभा बांदून आसा. हालेलुया. येया आनी पळया. आज तुमच्या घरची बुन्याद देवाच्या उतराचेर बांदीचे जाल्यार ते जेजूक आमी पळोवंक जाय. पेद्रून पळयले म्हज्या मोगाचे न्हू. त्या खातीर पेद्रू म्हणटा पळया जॉन चॅप्टर 6 वर्स 68 to 69. सिमोन पेद्रून ताका जाप दिवन म्हळें सोमी आमी कोणासरशी वचू. ज्या दीस तू मेळ्ळे त्या दीस तर आमी तुजो फाटलो तुज्या सांगत आसा. तुवें उरलेली उतरां सगळें आयकलां. तुवें केल्ली हर एक अद्भुत हांवें पळयलां. तूं देवाची शेळी. तूं सडवंताळ. तूं जीवदातर. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी हर एका मागण्याचेर की आज पयल्यान पयलें आमी जेजूक वळखोंक जाय. जेजूक वळखल्या वेळार त्या पातकाच्या वाट्यार परतून चला. हांव जावं आमच्या घरांत खंयची केस्तां येवन भुंयचे खंयचे प्रॉब्लेम्स येवन खंयची अडकळ येवन दी आमी दुसऱ्या वाट्यार चला. कित्याक हीच जावं देवाची शेळी. हीच जावं होच जावं सडवंदार जीवदातर. परत आमी अनैतिकाच्या वाट्यार वचची ना. कित्याक ही देवाची शेळयेक वळखोंक जाय. आमी त्या सडवंदार जेजूक वळखोंक जाय. म्हज्या मोगाचे न्हू पाताक एक सोन तो मनशा मदें रावलो. सगळ्या कश्ट आनी अनुभव करून येतले. म्हणजे तो जावं जीवदातर जेजू सडवंदार जावन आसा. तुजे लागीं आसा उतरां सासणीक जिविताची. हांगा पळय हर एका टेस्टिमनींत कितले लोकांनी म्हाका म्हणलें आसा कळीत आसा की कित्याक लास्टच म्हज्या मोगाचे फाटल्या सोमच पुरो डायवर्साक तयार जाल्ली केस कंप्लिटली विंगड जावचेर आसली. लास्ट देवाचे उतार तांकां मेळ्ळे. वाचूंक सुरू केलें. वाचून देवाचे उतार जिवे देवाचे तो उज्या सारखे जावन आसा. तांची काळजां बंद जाली. म्हज्या मोग सगळे कॅन्सल केले. आज माया मोगान आसा. कित्याक म्हणा देवाची उतरां वाचीचे नियाळीचे जिरायचे अनुभव करीचे. म्हज्या मोगाचे न्हू अनुभव करिना जाल्यार खंडीत जावन आमचेर कांयच जायना. आमी सिर्फ वाचता नियाळटा तितलेंच. अनुभव करीचे. पेद्रू अनुभव केल्ल्या कारणाचेर म्हणटा कितें पळया तुंस देवाचो भाग्यवंत. त्या स्नानीक जो म्हणटा की ही देवाची शेळी. आज पेद्रू म्हणटा की तुंसू देवाचो भाग्यवंत म्हण आमी सत मानला. तुंसू देवाचो भाग्यवंत आमी सत मानला. म्हज्या मोगच्या आज आमी जाणेकल्यांनी सांगूंक जाय जॉन चॅप्टर 6 वर्स 68 to 69 जाता तितल्या टायम उसारया आमी. आज पळया उसारता आसतना नकारात्मक देवसर आमच्या मोतीन कितें पुरा घाला ते सगळे भायर वेतले.
जे कितें देवचारात फेलियर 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 म्हण घाला हे सगळे भायर वेतले. जाफरो तुज्यान वयर येवंक जायना म्हण कितले पट्टू काणी आमच्या मोतीन घाला देवसरां ही सगळे पळय देवाचे उतार. जितले तुका 10-15 फावटी कोणें सांगला जाफरो आज 10-15-20 फावटी देवाचे उतार वाच देवाचे उतार वाच देवाचे उतार वाच. हे सगळे नेगेटिव्ह थिंकींग आमचे तरून पयस वचूं दी. कित्याक म्हळ्यार म्हणजे देवाचे उतार जिवे क्रियात्मक त्या उतरांत सगत आसा. शब्द मनीस जालो शब्द आमच्या मदीं जियलो शब्द आज जण एकल्याच्या कानार पडून आसा आनी तुमी ते उचारूंक जाय हाचे मुखार. आनी आमकां खात्री आसा आनी आमकां खात्री आसा तूं देवाचो भाग्यवान म्हण आमकां खात्री आसा. पेद्रू म्हणा लागलो म्हज्या मोगाचें आज आमी जण एकले उसारया येया आनी पळया. आज जेजूक पळया म्हज्या मोगाचें जेजूक पळयलो खंयचोय व्यक्ती निराश जायना तो अर्द्यार सावन पडचो ना. आज जेजू सांगात रावले तेच सीस अखेर पर्यंत ताच्या सांगात रावले. आमी अखेर पर्यंत त्या सांगात रावंक जाय. कश्टां दुखान अस्कत काय हो संवसार सोडल्यारी आमी निमाणे वेचे ताच्यात लागीं. त्या खातीर हांगा तो आमी प्रॅक्टीस करें ताच्या सांगात रावूंक थंय आमी हमेशा ताच्या सांगात आसतल्या. तर आमी दोनी आमचे हात आमच्या काळजात दवरया आनी मागया गायनाद्वारे मागया. सुम्या तुजी काकूत आमचे देवी तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर आशिर्वाद कर. तूच देवाचो भाग्यवान जावन तूच देवाचो भाग्यवान जावन आसा. वंदन तुका वंदन तुका मोगाळाचे जो आयचे ह्या लायनीर आसल्या मात्र न्हय हर एकला पेटिशन दिल्या मागूंक सांगल्या सण एकला मागता आज तरी खंयचोय काम हातांत घेतला जावं तुजी आशिर्वाद अभ्यास जावं तुजी कृपा तांच्या जिवितां वळोवन दी म्हणजे जेजू. तुज्या रक्तान नितळ कर म्हणजे जेजू. आशिर्वाद हर एकल्याच्या जिवितां वळोवन दी जेजू. कष्ट दुख इरा रे बेजार अडकळ उण्या पावण सगळे ना पयस कर जेजू. आज तुजे दैवीक सगत हर एकल्याच्या भावने जिवितान वळोवन दी तुज्या कृपेन ताका भर म्हणून तुज्या लागीं परत मागता. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें ह्याच शेनवारा सांजेर 5 वरां थावन आयतारा सकाळी 7 वरां पर्यंत मिनीन जेजूची फिरगस बंटवळ हांगा नायट विजील आसतलें. हांव आसतलो आनी थोडे एजाक आसतले. त्या खातीर कोणी त्या सुवातेर आसात ह्या एक जागरणाची राती येवन भाग घेया. प्रायज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. तशेंच म्हज्या मोगाचें ह्या दिसांनी तुमी क्रिसमसाची तयारेर आसात. बऱ्या कुमसारा तयारी करया. कित्याक म्हळ्यार आमी सगळे करूंक जाय. तुमच्या घरांत जे कितें मांडवळ थारायता तेंगे पयलीं आत्म्याची मांडवळ पयले थाराया आनी कंटिन्यू मागण्यांत रावा. मागण्यांत थावन विंगड जायनाकात आमी जेजू पळोवया. तशेंच हे सगळो म्हयनो तुमकां आशिर्वादाचो जावं दी. तुमी हर एक हाता घाल्लें काम तुमच्या पोंता पावूं दी. दिसान दीस तोच जेजू तुमकां उदारगती पावोवन दी. आमेन.